गौरव, क्या कहना चाहता हो? कॉपरेशन कैसा है पुलिस के साथ आपका? अब खुद को जिम्मेदार मानते हो इसमें जो हुआ है उससे? बच नाईट क्लब फायर दुर्घटनेत अटक केल्ले लुथरा ब्रदर्स हांची कस्टडी सोंपल्या उपरांत परत एकदा म्हापसाच्या एमएफसी कोर्टान तांकां प्रोड्यूस केल्ले. ह्या दोगांची कस्टडी ही सद्याक 29 डिसेंबर मेरेन कोर्टान वाडयल्ली आसा. दरम्यान जनरल मॅनेजराक कोर्टान कंडिशनल बेल ग्रांट केल्या. मजगती ज्या वेळार लुथरा ब्रदर्सांक पुलीस घेवन वताले त्या वेळार इन गोवा पत्रकारान तांकां इन्व्हेस्टिगेशनाक कॉर्पोरेट करपा विशीं प्रश्न विचारले जाल्यार गौरव लुथरा हाणें सरळ हात जोडले. पळोवया पुराय बातमी. See, remand, they have to justify the basis for remand for claiming police custody that was given to the judge. We have not seriously opposed it as my clients want to cooperate with the investigation. So now they will be reproduced before the court on 29th December. Sir, from the arrest date, Just a minute. On the last occasion also, sir, your client said that he wants to cooperate the investigation. Today also he said, but he is not supplying the documents because police is claiming that they are not. See, whatever the police is claiming, we will deal with it at an appropriate stage. Now, I don't want to divulge too much into what our defense is going to be, but they have been there at least from 16, and this is a incident which has happened which is site specific when they were not even in Goa, and their general managers and other managers also have been in custody for such a long time. So now they will But still we are there, my clients are there, and they are affording full cooperation. So now they will produce on 29. Yes. म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांच खबर आसतलें की आरपार हांगासर 6 तारखेच्या राती 11:30 ते 11:45 सुमारास आरपारा द बच बाय रोमियो लेन हो जो नायट क्लब आसा आनी ह्या नायट क्लबाचो भयानक उजो लागलो. ह्या उज्यान जे 25 जाण मरण पावले ह्या संदर्भात अंजुना पुलिसांनी आतां मेरेन 8 एक्युजांक अरेस्ट करून आपल्या ताब्यान दवरले. तर जे 2 मेन एक्यूज आसले सौरभ आणि गौरव लुथरा हांकां तेंच्यांनी अरेस्ट केले, आपल्या ताब्यान दवरले, तेंचे मेडिकल एक्झामिनेशन जाले आनी मागीर तांकां म्हापसा GMC कोर्टानूय प्रोड्यूस केले उपरांत 22 डिसेंबराक तांकां 4 दिसाची पुलीस कस्टडी कोर्टा तर्फे सुनावली. आयज हे 4 दीस आसा पळय ते कंप्लीट जाल्ले आसा आनी परत एकदा अंजुना पुलिसांनी दोनूय जे एक्यूज आसात सौरभ आणि गौरव लुथरा हांकां आयज परत एकदा म्हापसा GMC कोर्टान प्रोड्यूस केले आनी प्रोड्यूस केल्या उपरांत कोर्टा तर्फे परत एकदा 4 दिसाची पुलीस कस्टडी ह्या दोनूय एक्यूजांक आयज सुनावलेली आसा. आता फुडले जे हियरिंग आसा हे 29 तारीख त्यांचे हियरिंग आसा देंपारच्या 2:30च्या सुमारार. आता आमी फुडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की जेन्ना हे फुडले 4 दीस त्यांचे जे रिमांडाचे कंप्लीट जातले तेन्ना परत एकदा कोर्टा तर्फे कितले दिसाचो रिमांड मेळटा व तांकां JC ज्युडिशियल कस्टडी मेळटा हे सुद्दां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया. व इतलेच न्हू तर जेन्ना आमी पुलिसां कडेन विचारले व त्यांचे जे एडवोकेट आसा त्या एडवोकेटा कडेन आमी विचारले जाल्यार तेणें आमकां सांगलें की दोनूय एक्यूज आसात पळय ते पुलिसांक बऱ्या तरेन कॉपरेट करता अशें तांच्यांनी सांगलें. पूण जी तारीख ज्या दिसा पयले दिसा तांकां अरेस्ट केले टील द डेट नाव आयच्या दिसा मेरेन दोनूय एक्यूज जेन्ना कॉपरेट करतात तर ते रितसर जे डॉक्युमेंट जे आसात ते डॉक्युमेंट्स आजून मेरेन पुलिसांक कित्याक मेरेन दिना हो एक हांगासर प्रश्न पडटा. तर कशा तरेन ते कॉपरेट करता हे आमकां सद्याक कांयच कळना. पूण आमकां इतलें सद्याक कळलां की तेंच्यांनी सांगलां की आमी बऱ्या तरेन खंय पुलिसांक कॉपरेट करता अशें तेंच्यांनी आमकां सद्याक सांगलेलें आसा. 29 तारीख मेरेन हांकां आतां 4 दिसाची पुलीस कस्टडी सद्याक दिल्ली आसा. आता आमी परत एकदा फुडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की 25 जाण जे मरण पावले तांकां कशा तरेन न्याय मेळटलो व तांच्या फॅमिलीक कशा तरेन न्याय मेळटलो फुडें हे सुद्दां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.